येवकार सगळ्यांक पत्रकारांक आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे खोर्लेचे वासी। आज आमी खोर्ले श्री सिद्धिविनायक देवस्थान हांगा जमिल्ले आसात आनी तुमकां खबर आसा की 15 ऑगस्ट येता त्या आमी 77वो स्वातंत्र्य दिन मनोवपाचे आसात। आता तुमकां खबर आसतलें की 77 वर्सांक आमी भारतान कितें केलें, कितें अचिवमेंट केलें हे सगळें सांगपाची गरज ना। आज वर्ल्ड आमकां रिकॉग्नायज करता की भारत एक महाशक्ती म्हूण मुखार वचपाची आहा। आनी म्हाका दिसता आनीक 25 वर्सां 100 वर्सां जेन्ना जातली आमची गोल्डन जुबली जातली, आमची डायमंड जुबली आपली 100 वर्सांची हें जातलें तेन्ना म्हाका दिसता की भारत खरोखरच एक विश्वगुरू जातलो। त्या खातीर आमी आमच्या राष्ट्राचो अभिमान बाळगुपाक जाय आनी त्या खातीर आमी हे सगळे जे पळय आतां आमचे हातीन आसात ते प्रत्येक घरान वचून सगळे घरकारांक सांगपाचें आसात की बाबा ह्या तुमी घराचे तुमच्या लायक एक स्वाभिमानाची अभिमानाची गोष्टी, कित्याक हो आमकां फ्लॅग असो मेळूना। आमी जवळ जवळ 1200 वर्सां गुलामींतल्यान काडल्यात। 800 शताब्दी पासून आमी वेगळे वेगळे हुना कडल्यान, मागीर मोगलां कडल्यान, ब्रिटिशां कडल्यान अत्याचार आनी आक्रमण सोशीत आयल्यात। असो हो आमचो हिंदू समाज आज ताट मानेन आख्ख्या संवसारभर उबो आसा आनी ताजो अभिमान आमकां प्रत्येक नागरिकांक दिसपाक जाय। आज वेगवेगळे धर्माचे जातीचे लोक आसात आनी भारताक लागून कशें आमी मुखार व्हरतले तो विचार करतात। त्या प्रत्येक लोकांनी हांव म्हणीन की बाबा हो फ्लॅग लावचो। आमी आज मुद्दामून म्हापशा साकून सुरवात केल्या आनी प्रत्येक घरांत एक आमी फ्लॅग पावयतली अशी आमची इच्छा आसा। आनीक हाचो उद्देश कितें आसतलो, सरकारान कितें करपाक जाय आनी मुखार ताजेर सविस्तर आमचो बाब संजय बर्डे जो आयोजक आसा त्या फ्लॅग डिस्ट्रिब्युशनाचो ताका विनवणी करता की ताणें 2 उतरां मुखार उलोवची। नमस्कार प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया। आमी खोर्ले म्हापशेकार आणि देशाचे नागरिक ह्या नात्यान आमकां गर्व आसा। आणि नॅशनल फ्लॅग जेन्ना 15 ऑगस्टाक परवा लायतलो वयर, जेन्ना तुमकां खबर आसतली प्रत्येकाक की नॅशनल एंथम चालू आसतना ते कानाचे शब्द पडटा आसतना आंगाचेर कांटो उबो रावता। आणि अभिमानाची गोष्ट आसा की आता जे सरकारान जो निर्णय घेतलेलो आसा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान प्रत्येक घरान हो झेंडा पावपाक जाय। आमी ते दिसा प्रमोद सावंताचे हेच्या बद्दल त्यांनी काढले उद्गार काढले की हो देशाचो फ्लॅग आमचे कडेन अवेलेबल आसा, प्रत्येकानी काही रुपया दिवन हो विकत घेवपाचो अशें त्यांनी शब्द काढले। म्हणून हांवें तानावडे जो गोंयाचेर आमचे राज्यसभेर गेल्लेले ताका हांवें वॉयस मेसेज घालून सांगले का तेन्ना तेंच्यांनी जो बाजार मांडलेलो आसा तो तेंच्यांनी आयज ते शब्द फाटी घेवपाक जाय। तुम्ही जेवणाचेर 5 कोटी मोडटात, लाडवाचे 40 लाख मोडटात आणि खंय खंय तुम्ही लाखांनी कोट्यांनी पैसे मोडटात, तेन्ना हे सरकाराक भारतीय जनता पार्टी सरकाराक म्हाज्या मनानसून तरी हांव येवकार तांकां उलो घालून करता की तुम्ही जे झेंडा जे हाडलेले आसा सरकारी तिजोरींतल्यान पयशे हे खर्च करपाक जाय। लाडवाचेर तुम्ही 40 लाख मोडटात, तुमकां मंत्रीपदात फाटल्या दिसांनी तुम्ही निवडून येयल्या उपरांत 5 कोटी जेवणाचेर मोडटात, तर हेजेर तुमकां कितलो खर्च आसतलो। आमकां हेजेर फ्री आणि प्रत्येक घरान वचून सांगतले आणि घरान लायल्या उपरांत प्रत्येक हांगा आमच्या घराचे जो कोणाचो फ्लॅग लागतलो लागल्या उपरांत त्या घरान जो कोणाचो प्रॉब्लेम जर जालो हो झेंडा घेवन फाल्यां सकाळी जाल्या उपरांत कितें झेंडा हो जमनीचेर उडोवंक फावना, अभिमानान घरान दवरपाक जाय। तुमकां जर फाल्यां सकाळी कितें प्रॉब्लेम जर जालो फाल्यां हो झेंडा घेवन तुमी गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसान खंयच्याच जर कामां जायना, कित्याक आयज सरकारान डिक्लेअर केले प्रत्येक घराचेर लावपाक जाय, तेन्ना सरकाराची जबाबदारी आसता। ही कितें जबाबदारी आसता की जे घरान कोणाचे प्रॉब्लेम्स आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसान कामां जायना, कोण जॉबाक लागून रडटात आनी कितें जातात, हो झेंडा घेवन फाल्यां सकाळी तुमी प्रत्येकानी हो प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक जाय। खंयचो MLA जावं, पंच जावं, कावन्सिलर जावं, हेका झेंडा घेवन तुमी तेच्या घरा वचात आणि हे झेंडा आमी घरा लायल्लो आणि अभिमानान लायल्लो, तुमी आमचें रक्षण करपाक जाय। आमचे घरान तुमी रेशन दितात, सगळे पावयतात, तुमच्या केलेल्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान घराचेर लावपाक जाय। म्हणून घराची जबाबदारी हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेवपाक जाय। म्हणून आमी हे आयज आयोजन जे केलेलें राजकारण कांयच ना हितून, पूण जेन्ना आमकां फ्रिडम जेन्ना दिलो, फ्रिडम जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना झेंडा वयर लायलो। हो झेंडा हो अबाधीत उरतलो आणि प्रत्येक गोंयकार हेची रक्षण करतलो म्हणून आमकां आयज मना पासून वाटता। आणि आमी आमचे कडेन जाता इतले प्रयत्न करतले म्हापशान आमकां दिवपाची आणि खंय खंय दिवपाची आमी हाडले तितके आमी वाडटले। सरकाराक सांगता आयजूय तुमचे 4 दीस आसा ऑर्डर करपाक, प्रत्येक गोमंतकाच्या घरा कडेन पावयात
आणि तुम्ही दोन सांगात आम्ही तुमचे रक्षण करतले म्हणून काय कितें जायत जाल्यार आमकां तुम्ही सांगात पूण तुम्ही आमचे कडेन नाटकाक झेंडा लायल्या उपरांत सरकाराची जबाबदारी प्रत्येक घराची घेवपाची देव जाता आयज खरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी 4-5 दीस उरल्या 15 तारखेर देशाचो 77वो स्वातंत्र्य दिन आमी मनयतले आनी तेका अनुसरून सरकारान जो उपक्रम राबोवपाचो थारायल्ले आसा खरोखर ह्या सरकारची स्तुती करपाक जाय पूण सरकारान जी कांय घोशणा केल्ली आसा किंवा कांय जे इन्फॉर्मेशन अशें कानार येता की हे जे झेंडा आसात हे विकते दितलेत जेन्ना असे शब्द कानार पडटा थंय खंयसर तरी एक वायट हेतू मनान उत्पन्न जाता आतां सरकाराक उत्पन्न खूप आसा आनी हेचेर जर खर्चाची बाजू जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता खर्च हो व्हडलोसो ना तर हो खर्च सहज करून प्रत्येक घरान हो झेंडो पावतलो हे काम सरकार सहजरित्या करूंक शकता पण म्हाका दिसता जसे शब्द आमच्या कानार पडलेले आसा की झेंडे जे आसा हे विकते दिवन प्रत्येकाच्या घरान लावपाचो सरकार प्रयत्न करता हे खंयसर तरी चुकीचें आसा अशें म्हाका दिसता आज सांगपाचें म्हटल्यार खरोखर संजय बर्डे बाब यांची स्तुती करपाची दिसता कारण त्यांनी स्वखर्चान 2,500 झेंडे हाडलेले आसा आणि त्याचो प्रारंभ आज ह्या श्री गणेश मंदिरान हांगासर जाल्लो आसा आणि फाल्यां पासून हे झेंडे प्रत्येक घरान वाटपाचें काम सुरू जातलें खरोखर हांव बाब संजय बर्डे यांचे मनान जाय की ह्या झेंड्याचे खंयच्याच पद्दतीन अपमान जावचो ना तो पांया खाला पडचो ना किंवा तो अर्ध्याक लागचो ना हे तुम्ही जबाबदारी घेवन ते काम करपाक जाय आणि हे जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता येणारो काळ हो सुजलाम सुफलाम जावपाक म्हाका दिसता जास्त वेळ लागचो ना आणि परत एकदा हांव बाब संजय बर्डे यांचे खरोखर मनापासून त्यांचे अभिनंदन करता कारण हो एक स्तुत्य असो उपक्रम ते स्वताच्या खर्चान राबयतात आणि बाब संजय बर्डे काका येणारो जो काळ जो आसा हो काळ त्यांचो बरो वचचो त्यांना हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता धन्यवाद आमचो तिरंगा लागचो म्हणून आणि तेणे आपल्या सहखर्चान हो हाडला आणि प्रत्येकाच्या घरान हो तो पावयतलो म्हणून तेणें हांगासर घोशणा केल्ली आहा ते खरेंच कौतुक आहा तेजें की आणि अशें हे खरें सरकारान करूंक जाय आसलें खरें सरकारान जे दिसा घोशणा केली सगळ्यांच्या घरान हो तिरंगा लागूंक जाय म्हणून तेन्ना सरकारान खरें घोशणा करूंक जाय आसली की हो आमच्या प्रत्येक आमदारा कडेन कावन्सिलरान हितूर मेळटलो म्हणून आणि त्यांच्या कडल्यान तुमी घेवन वयता नाल्यार ते तुमकां घरा हाडून दितले म्हणून पण असली घोशणा कांय करूंक ना तेंच्यांनी सांगलें की हो कॉस्ट हेजो तिरंगा आमी लायतले घरान प्रत्येक जाणाच्या घरान सारको वेवस्थीत लावनी आनी जो टायम जालो की तो काडून वेवस्थीत घडी करून तेजो घरान दवरपाक थँक्यू संजय बापा आयज आमी पळयलां की तुमी एक स्टँड फुडें घेतलेलो आसा की हे झेंडा जे आसा हे डिस्ट्रीब्यूट करचे ऑलमोस्ट कितले झेंडे सध्या तुमी डिस्ट्रीब्यूट करताले आता सध्या हांवें 2,500 नग आहा आणि माझे कडेन हे 2-3 दिसान कितले घरान कोणा कडेन हांव प्रयत्न करतलो हांव शंकर फौजीक 500 दिता म्हूण सांगल्या आणि फातिमा आमचे प्रतिमा कुद्दीन जो आसा ताका हांवें दिता म्हूण सांगलें आनी कोणाक दिता म्हूण सांगलें सो म्हापश्यान आमचे कोण आमचे सगळे कोणी कडेन जाता कित्याक लागून हांव सगळे कडेन पावूंक शकतो ना कित्याक लागून आमचे म्हापश्यान 20 वॉर्ड आसा 20 वॉर्डा कडेन 2-3 दिसान पावूंक शकना ताका लागून जर कोणाक म्हायती म्हाज्या कडल्यान मेळ्ळी जाल्यार हांव तांकां म्हाजे कडसून दिवपाचो प्रयत्न करतलो आनी कमी पडटलो परत हांव मागयतलो बेगीन आणि 15 ऑगस्टा पयलीं हांव दिवपाचें सध्या म्हापशानूच दितले की आनी खंयसर म्हाजे कडेन पळय म्हाजे हांव बारीकसो मनीस शेतकार हांव म्हाजे कडेन हांव धाकटुलो सरकारान जी घोशणा केली की 15 ऑगस्टाक झेंडो लावचो म्हणून ओके सो तेचेर आनी सांगलें की सगळे कडेन हे अवेलेबल आसतले पंचायतीनूय अवेलेबल आसतले पण काही तुम्ही पैसे दिवन तो घेवचो म्हणजे तुम्ही सरकारा कडेन एक मेसेज पावंक सोदता की सरकार फ्री प्रोवायड करूं शकताली हांव विनंती करता आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन तेणी जो सांगला न्ही सरकारा कडेन मातशें तिजोरी गावडे कडेन आसा ताका विनंती करता बेगींतल्या बेगीन तूं हाडून तूं स्वता बेगींतल्या बेगीन घोशणा कर आनी प्रत्येक गोमंतकाच्या घरा कडेन हो लागपाक जाय आनी तेजी सुद्दां लागल्या उपरांत सरकारान तेंच्या घराचेर हें करपाक जाय कितें करपाचें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय कित्याक लागून एकूच झेंडा आमचो आसा हे देशाच्या फ्लॅगाच्या अंडर खूब जाण मदीं येतात खूब जाण एकी कडेन येता युनिटी वाडटा ताका लागून आयज हो चान्स आसा
की प्रत्येक भारतीय जो आसा प्रत्येक गोमंतकीय जो आसा आमचो आनी भायले लोक सर हांव एक